दीस आयतार, फेब्रुवारीची 1 तारीख 2026, साध्या काळाचो 4थो आयतार. पयलें मसप झेफानियाच्या पुस्तकांतलें मसप अध्याय 2 ओळ 3 अध्याय 3 ओळ 12 ते 13 पर्यंत. देशांतल्या सगळ्या ल्हानवीक मनशांनो, देवाच्यो आज्ञा पाळतल्यानो, सर्वेस्पराक सोदा, प्रामाणीकपण सोदा, ल्हानविकाय सोदा. सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळत, कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी खालती परजा दवरतलों, आनी इस्रायेलांत उरल्यांत ती सर्वेस्पराच्या नांवांतय आसरो घेतली. वायट ती करची नात, फटी मारची नात, कपटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना. कोणायची भिरांत नासता ती सरवाक वेतली आनी विशेव घेतली. देवाचें उतर हें, देवाचें वडपकार. कीर्तन 144, 6-7, 8-9 आनी 9-10. श्लोक. आपण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती भागी, सर्गींचे राज तांचे. सर्वेस्पर सदांच विश्वास पुरतो, अन्याय जाल्ल्यांक न्याय नीत जोड दिता तो, भुकेल्ल्यांक तो ग्रास दिता, कैद्यांच्यो सांखळी तो तुटोवन उडयता. श्लोक. आपण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती भागी, सर्गींचे राज तांचे. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उघडता, बागवल्ल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर परगाव्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक तो सांबाळता. श्लोक. आपण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती भागी, सर्गींचे राज्य तांचे. सर्वेस्पर नितिवंतांची अपुरबाय करता, पूण कोट्यांच्यो आलोचनो निर्फोळ करता. सर्वेस्पर सदांच काल राजवट चलयतलो. ये सियोना, तुजो देव संततेचे संततेक तुजो राय जातलो. श्लोक. आपण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती भागी, सर्गींचे राज तांचे. दुसरें मसप सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें मसप अध्याय 1 ओळ 26-31 पर्यंत. भावा भयणीनो, तुमकां देवाचें आपोवणें लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगती चिंतून पळया. संवसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मदें बुदवंत जायते नात, समर्थिवंत वा कुळीवंती जायते नात. तरी पूण जाणाऱ्यांक लजे घालच्याक संवसार पिशे म्हूण लेखता तें देवान वेंचून काडलें. तशेंच बळवतांक लजेक घालच्याक संवसार असाक्त म्हणून लेखता तें देवान वेंचून काडलें. तशेंच संवसार कितें उत्तम म्हूण लेखता तें नास करचे खातीर संवसार कितें हीन म्हणून लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्ही म्हणून लेखता तें देवान वेंचलें. हाचे वरवीं कोणी मनशान देवा हुजीर आपली वडवीक चिंतूंक असाध्य, कारण देवा वरवींच तें तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच तें जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो. ताणेंच ताका आमचें नितिवंतपण, आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव. देवाचें उतर हें, देवाचें वडपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गार व्हडलें इनाम तुमकां तयार आसा. सर्वेस्पराक जय जय. शुभ वार्ता. सांत मत्तेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 ओळ 1 ते 12 पर्यंत.
लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसून आसता ताजे शिस ताचे सरशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन हे परीन तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली भागी, सर्गींचे राज्य तांचे. रुदान करतात ती कितली भागी, देव तांकां बुजयतलो. साधी भोळी कितली भागी, पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची खुशी करूंक भूक येतात आनी तान येतात ती कितली भागी, ती दादोशी जातली. दया दाखयतात ती कितली भागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासत दगदणे बगतात ती कितली भागी, सर्गींचे राज्य तांचें. म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक, दगधणी बगूंक आनी सर्व तराची घडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले भागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक स्वर्ग राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. आमकां हर एकल्याक आमच्या अभ्यासांत आनी जिणयेंत शांतीपणाक देवानच आपोवणें दिलां. 8 भागींची जिणी संवसारांत सामान्य जावन चिंचाकी विरोध म्हूण दिसता. 8 भागींची जिणी आमी पवित्र आत्म्यान भरून त्याच आत्म्यान आमकां आमचे अस्कतकायेंतलें, स्वार्थांतलें, शेळेपणांतलें आनी हंकारी मनोभावांतलें सोडयल्यार मात्र साध्य जायत. सर्गींचे राज्य जोडूंक तितलें सुलभ न्ही. 8 भागीची जिणी जियेल्यार सर्ग राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ मेळटा म्हणून जेजू आयचे सुवार्थेन सांगता. पेल्याक दया दाखयल्यार आमकांय दया मेळटली. आमी कितें केल्यार कितें पाटी आमकां मेळटा म्हणून जेजू आमकां ह्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत कळयता. केदाळा आमी आमचो अहंकार उणो करन देवा मुखार खालती जावन देवाक भियोवन 4 दिसांच्या ह्या संवसारांत माया मोगान चलता. तेदाळा आमी सर्गींच्या राज्याक योग्य जाल्ले जाता.